मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली, एकदम मस्त मजेत अशी. आम्ही बी बरी आसा, एकदम मस्त अशी. तर आयज वार बुधवार, वेनसडे आयज. आणि आता न्ही सकाळची कितली न्ही 11:45 जाली, 11:05 आसा. सो दनपार जाली सकाळ आणि खंय. तर आयचो व्हिडिओ जसो पळय आतां स्टार्ट करता. आयज बुधवार न्ही, सो सकाळ फुडें थोडीशीं कामां जी आसा पळय ती जाता आमची. म्हटल्यार कशें, बुधवाराक न्ही फर्स्ट हांगपाक आमच्या हांगासर मोस्टली करंट आसना. म्हळ्यार तेंचो एक टायम आसा सेट केल्लो की बुधवाराक करंट आसना अशें म्हणून. पयलीं कितें 9:30 10 कसो वतालो, 1-1:30 म्हणल्यार बी येतालो. आतां न्ही हालीं तेंपां 1-2 वर्सां जालीं सारको अशें हें नाच. म्हटल्यार कसो वता, एक एक दीस 10 वता, एक एक दीस 11 वता, एक एक दीस सांजचो काडटा अशें करून. हें ना म्हणून हांव कितें करता, थोडीशीं कामां जी आसा पळय न्हू, जी मागीर लायट ना जाल्यार प्रॉब्लम जाता, तसलीं कामां करून घेता. न्हांवपाचें पयलीं मिक्सर बी लायतालें, आतां मिक्सर बी लावन घेना. आतां म्हणटा तुमी लायट ना जाल्यार बी मिक्सराक कांय प्रॉब्लम ना. पयलीं प्रॉब्लम जाता, सो गिजर बिजर लावन तसलें ती कामां आसा ती करून घेता. हांव न्हांवलें, आतां बायेक उदक सोडून दवरलां, आतां ताका न्हाणोवपाक जाय. ताका चडय बेगीन न्हाणयना आमी. एक्चुली गरमेचो सिजन, बट थंडी भरता न्ही सकाळ सकाळ फुडें बेगीन न्हाणयल्यार अशें म्हण न्हाणयना. आनी मागीर चडय बेगीन न्हाणयलें न्ही तर दनपार जाता, तर 3 बी जाता न्ही, अशें करून सांज जाता म्हळ्यार चिडचिड करपाक लागता, स्वेटींग जाता न्ही मागीर ताका अशें म्हणून. मागीर ताका डायरेक्टली हांव कितें करता, हाका न्हिदयता पळय न्ही तेन्ना पुसयता रातचें, आनी कपडे बी चेंज करता आनी न्हिदयता. कित्याक दीसभर जायना, आमी एक दिसा 2दा 3दा बी न्हांवता, आनी ते बाबडे एकदां कशें रावतले न्हू. आमच्या चड स्वेटींग ताका जाता, सो ताका लागून. तर आतां भितर रांदपाचें काम जें आसा पळय न्हू तें चालू आसा. आयज 1 एप्रील फूल. आयज एप्रील फूल, आनी खंय सद्याक सगळेंच हेंच फूल जावन पडलां. पळय फाटल्यान तुमकां दिसता आसतलें, हें पळय कितें लागलां, न्यूज चालू आसा, एड लागला दिसता. न्यूज आनी हें आनी तें सगळें तें सकाळ फुडें उठोन लायता टीव्ही आज तक, आनी तें दीसभर चालू. पयलीं तारक मेहता आसतालो तशें. हांव तरी एक एकदां बोवां मारता, कितें तें दीसभर पळयता, तकलेचो दुखता म्हणून तेच पळोवन. आतां कितें ऑलमोस्ट मोर दॅन अ मंथ जालो, लास्ट 28 तारखेक कितें तरी चालू जाल्लें. सो 1 म्हयनो जावन गेलो तेच पळयता आमी. सो आतां रांदपाचें आसा, भितर दाखयता तुमकां. नुस्तें बी हाडलेलें आसा, काल हाडलेलें हेणें येता आसतना. सो तें नुस्तें बी आसा. आनी डेली तेका हांव बाजारांत वचनाका म्हणटा. हांवें म्हणटा रे, आनी हो हांगासर पसारो पडला आमचो. आनी तें आज तक पयलीं कशें तारक मेहता चालू आसतलें पळय, तशें आतां न्ही म्हणल्यार ह्या दिसांनी आतां ह्या दिसांनी आमचें आज तक चालू आसता, न्यूज चालूच आसता. सो दाखयता तुमकां. शीत केलें हांवें इतलें सकाळ फुडें. शीत पयलीं भरून काडलें, पिवपाक उदक तापयलेलें, सो तशेंच म्हणल्यार शीतूय करुया अशें म्हणून केलें. आनी आजून बाकीचें अशें हुमण हें तेजी कांय तयारी करुना. दाखयता नुस्तें कितें हाडलां तें. हें न्ही हांगासर शीत जें आसा पळय न्हू तें केलें. जस्ट आत्तां गॅस बंद केला, पिवपाचें उदक तापयलां हें हांगासर. आनी आयज आमगेर नुस्तें, आयज म्हळ्यार काल हाडलेलें हांवें नुस्तें. माणक्यो हाडलेल्यो, थोड्योश्यो माणकी दवरलेल्यो हांवें काल फ्राय केल्ल्यो, आनी थोड्यो दवरलेल्यो. आनी हें पळयात मोरी फ्रिजान दवरलेली न्ही काल. सो डबो असो तितून उमथो मारलेलो हांवें. घट आसा अजून सुटूना, उदक चेंज करपाक जाय. सो मोरी हाडल्या हेणें. हो म्हणटालो आतां मोरीचें हें कर म्हणून, सुक्का टायप कर अशें म्हणून. आमी सुक्का मोरीचें केलें जाल्यार मागीर हें ना न्ही, जेवपाक कित्याक जेयतलो काय म्हणून. ताका न्ही मोरी बी अशी सुक्का चिली तशें आवडटा. सो मोरीचें न्ही आतां हांव मसाल्याची ग्रेवी करता. आनीक हें हांगासर माणक्यो थोड्योश्यो आसा, आनीक थोड्यो हांवें काल भाजलेल्यो. कितें सांगता म्हाका. तर हेजी न्ही आतां हांव चिली काय कितें तरी पोवया करपाचें. फ्राय नाका खंय, चिली बी कितें करता. एक्चुली न्ही गरमी पडटा त्या भशेन मसाल्याचें बी आनी कांय खावपाचें ना, बट कांय ऑप्शन बी ना. मोरी म्हणटा की तेजें हुमण बी बरें लागना. म्हाका तर सामकेंच हरवट अशें लागता, हिवळें अशें. हरवें अशें लागता, हिवळट अशें. हो कितें करता काय पळयतलो, हो येयलो हांगासर. हरवट अशें लागता. सो ताका लागून हांव तें बेश्टें हुमण बी जें करता पळय आमी तें करपाक वचना. केलें न्ही जाल्यार अशें सुक्का
चिली त्या टायप ना जाल्यार हे करता मसाल्याचे करता चिकन टायप आमी कशें करता पळय त्या टायपाचें. सो तशेंच करता आतां सय कातून भाजता आनी तेंच करून घेता. ऑप्शन बी ना आनी काय आनी नुस्तें बी तसलेंच हाडलां कितें आनी करतलीं न्ही तेकाच लागून. आनी ती इल्लीश्यो माणक्यो आसा ते तेणी कट करून बी हाडलेल्यो ती हांव चिली टायप करता. अशें बेश्टे चिली म्हणल्यार कॅप्सिकम बी कांय ना म्हजे कडेन स्प्रींग ओनियन बी बेश्टो कांदो टमाट घालूनच बेश्टे अशें सुक्का टायप तशें करता. इतल्योश्यो आहा त्यो काल अर्द्यो केल्ल्यो फ्राय आनी ह्या आतां दवरलेल्यो. आनी 2 कितें तरी बांगडे आसा फ्रिजान तांकां आनी हात लायना हेच करून घेता. आनी आतां गरमेक न्ही ते तेलाचे बिलाचे नाका जाता. आतां उकडे तांदूळ फाटल्या दिसा बरें जाताले पेज करताले. आतां उकडे तांदूळ सोंपले म्हाजे थोडेशे आसा एक पावटीक जाय अशें पण ते हांवें सगळें सोंपोवन तशें दवरलें. मातशें म्हणटात न्ही की सगळें सोंपोवूं जायना कित्याक बरें ना कितें जाल्यार गरजेक जाय पडटा म्हणून तेका लागून हांव उकडे तांदूळ बीन सामकें सोंपोवन दवरिना. थोडेशे आसा एक पावटीक जाय अशें. आतां पळय म्हणलें तेका बागायतदारांक बीन पूण हो 2 दीस गेलो बागायतदारांक पूण 2 दीस ताका मेळूना. 30-31 फर्स्टाक आय थिंक बागायतदार बंद आसता दिसता ते क्लोजींग तेंगे कितें कितें आसता न्ही तेका लागून. सो हें करून घेता. आनी आयज न्ही बायेक हांव बनाना घालतलें म्हणून. सो हें न्ही बनाना काडलेलें हांवें मातशें चड पिकलेलें अशें म्हणून काडलेलें. बरी न्ही अशी मोव जावन पिकना कुटकुटीतूच उरता. काल एक घातलेलें तेमी अर्दे इल्लेशें खालें अर्दें घातलेलें तेका तितूंतलें बी इल्लेशें खालें. आतां पळोवया कशें कितें तें हेका म्हटलेलें हांव म्हणटालें घाल पळोवया अशें म्हणून आयज ताका बनाना मॅश करून घालून दिता. आनी नुस्तें पळयता सुटलें की मागीर मॅरिनेट करून दवरिता आनी मागीर हें करता चिकन टायप अशें करता. सय बी भाजून घेता तेतून म्हणल्यार शीत तर जालें आनी हेजें मातशें सुक्का टायप करता. बाय क्रँकी जाता ताका गरमी जाता ताका मातशें भितर व्हरता आनी मागीर मेळटा तुमकां. बायेक न्ही न्हिदयलें मातशें आनी हालात पळयात कितें जालें ती सा गरमी केस म्हळ्यार ओले आसा ते सोडपाक मेळना बांदपाक मेळना तसली गत. 11:15 जालीं आनी म्हाजी जाली ऑलमोस्ट जेवणाची तयारी जी आसा पळय ती. हांगासर दाखयता तुमकां नुस्तें मॅरिनेट करून दवरलां. हांगासर नुस्तें जें आसा पळय तें मोरी हाडलेली ती मीठ आनी हळदीचो पावडर लावन दवरला. ग्रीन पेस्ट बी लायल्यार बरें जाता हरशीं हिवळसाण मातशी वयता. आनी हांगासर माणक्यो इतल्योच आसा 4 बेश्टे बारीक तव्यानूच हें करून काडटा. आनी सय घातल्या हांगासर कांदो आतां सय कांदो जिती मिरसांग थोडीशी लसूण घालून न्ही भाजून घेता लोखण्याक. आनी आतां न्ही पयलीं बरें जातालें अशें करून दाट लोखणां न्ही लागना अशें बीन दिसतालें. आनी आतां न्ही हें लोखणें दवरुपा म्हणल्यार भंय दिसता गॅसार. हेका लागून तापपाक खूब टायम लागता गॅस खूब वयता तेका लागून आतां गॅसाचें चिंतपा येता. सो हें सगळें जालें हांगासर. आनी हे हांगासर बारीक केळें जें आसा पळय न्हू तें मॅश करून दवरलां. तें न्हिदय तेका रडपा लागलें किरकीर करपा लागलें तेका न्हीद येताली दिसता असो न्हिदयला. आनी हें दवरलां आतां उठ्ठगीर लायता तेका. दूद आनीक बनाना मॅश करून मिक्स करून दवरलां. आनी ही हांगासर लस्सी हेणें हाडलेली. आमच्या हांगासर न्ही लस्सी मेळटा अशी करून बरी म्हणल्यार कशी टेट्राची न्ही फ्रेश अशी करून दितात. ती लस्सी हेणें काल हाडलेली. ग्लासांक एक्स्ट्रा जाली उरल्या. तूं पिलो रे खंय गेलो हो बायक पळयता उठलें गा म्हणून. हांवें मातशें करून खाचींतल्यान इल्लें दार ओपन करता आनी पळयता तेका उठला गा म्हणून. हांगा घातलेलें खेळपाक कशें खेळना जालें रडपा लागलें. आतां न्ही तेका न्हाणोवपाक जाय. डार्क सर्कल्स बी इतले कशें दिसताले ते ना इतले आनी सो न्हाणोवपाक जाय तेका आतां न्हाणयतलीं. आनी पयलीं हें लायता पोटाक कितें घालपाक जाय तेका उठलें की ना उठोवप ना उठयलें की ना न्हीद अर्दी मोडली की रडटा तें आपुणूच उठोनी उठ्ठगीर मागीर तें पोटाक घालता मातशें वेळान न्हाणयता मागीर जालें. मागीर तेजो वावर जालें की सुशेग तेजो म्हटल्यार हांव रांदून घेता सय भाजून निवळ दवरिता न्हिवतली न्ही तेजो म्हटल्यार. आनी लस्सी न्ही आमच्या हांगासर अशें करून मेळटा बरी अशें करून दिता ते डेली आसता तेंचे कडेन बादाम मिल्क आनी लस्सी जी आसा ती. कसो रे ग्लास कितें रे मागीर चपलार दवरलें 20 रुपीज ग्लास. तो पेपर ग्लास मेळटा पळय तेदो तो ग्लास दिता ते 20 रुपीज. बरें आसा हांव हाडटा केन्नाय बेकरेंक मेळटा आमच्या हांगासर. सो ते बेकरेसान हाडटा बरें आसता. बादाम मिल्क म्हाका तितलें आवडना लस्सी आवडटा तेंची बरी आसता. आनी म्हाका न्ही ती करता पळय लस्सी ती तेंगेलीच बरी लागता. आनी कारवार बी मेळटा आसा फेमस अशी म्हणून. बट हेणें हाडलेली पयर एक दीस म्हाका आवडुना तेका बरी लागली खंय म्हाका खवटेल्लीशी लागली. आनी दाट सामकी इतली दाट कशी म्हणून कळीत ना म्हाका तें. मागीर टिश्यू पेपर घालता मागीर तितून म्हणून दाट जातलें. सो म्हाका आवडुना हांव इतलीशी पिल्लें मागीर तेकाच दिवन तेणें सोंपयली ती 2-3 पावटी पिवन. आनी हीच म्हाका लस्सी बरी लागता.
गरमी जाता आनीक हें करपाचें न्ही मसाल्याचें हो परत परत करता मसाल्याचें करता नुस्तेंच तसलें हाडलां आनी म्हाका म्हणटा मसाल्याचें म्हणून शी तें म्हाका कडी हिवळी अशी लागता हांव म्हणटा नुस्तें तशी कडी करता बेश्टी आमी नुस्त्याची करता तशें म्हाका हिवळी अशी लागता स्टँडा पळय बाये कपडे धुवपाचे आसा सो ओके चलो रांदता बीन सगळें बायेक उठयता भरयता आनी मागीर मेळटा तुमकां कालच्या व्हिडिओनी म्हाका कोण तरी कमेंट केल्लो की बायेक अशें करून लायता पळय जेवण बीन तें दाखयनाका व्हिडिओचेर अशें म्हणून सो फर्स्ट टायम लायल्लें न्ही अशें म्हण दाखयलें आतां दाखोवपा ना ओके सो चलो मेळटा मागीर थोड्या वेळान हो पसारो बी हांगासर असो 10 खेपी काडपाक आनी 10 खेपी घालपाक म्हणून हांव आतां काडत ना तसोच दवरिता लायट पेटयतकीर आनी गरम जाता मेळटा मागीर टायम 2 जाले एक्चुली रांदून जे आसा पळय तें उजोळ जाल्लेलें हांगासर तारक मेळटा आतां हांगासर तारक मेळटा म्हणटकीर हांगासर जेवण ऑब्वियस अशें बरें जालें रे कितें बरें जालें रोस चिकन टायप असं रोस असं केला बरें जाला टेस्ट येयला मातसो मसालो बी कमी घातलेलो माणकी इतल्यो आशिल्ल्यो त्यो शास्त्रा केलं म्हणपा फ्राय करना म्हणपालो म्हणून मागीर अशेंच केलें आनी बायेक न्हिदेला जस्ट आतां पळय 2 जाता हा एक 15 मिनटां पयलीं बी जे आसा पळय त्या बायेक न्हिदेला आसतलें तें मातशें उसू करीत आसा थंय म्हणून हाका म्हटलें तूं जेव अशें म्हणून मागीर तुजें अर्दें जाता हांव जेवता अशें पळयता बायेक मातशें ताका अशें पोटाक बी घातलेलें तें बनानाचें हें केल्लें न्ही मॅश करून तें घातलेलें ताका म्हणल्यार उदक 12:30 कितल्या घातलेलें न्हू रे आतां 2 जालीं आतां आनीक अर्द वरान बी मागीर भूक लागतली तेका अर्द वरान कशें आतां मागता तशें दिवपाचें सगळें खावना तेणें थोडेशें दवरलेलें अर्दे अशें खाल्लें अर्दे अशें दवरलेलें तो पळयता उठ्ठा बी जाल्यार ताका फीड बी घालता आनी मागीर हांवूय जेवन घेता एक्चुली जेवण बेगीन जालें बट न्ही हें करपाकूच टायम गेलो बेश्टोच गरमी जाता हें जाता आतां नाका जेवपाक आनी मागीर नाका करूं ह्या दिसांक न्ही गरमेक अशेंच जाता जेवपाक मागीर बेजार येता रांदून जाल्या बसून सो पळयता ताका आनी मागीर जेवन बी घेता सो रातची न्ही आतां 11 जालीं आनी आयचो व्हिडिओ जो आसा पळय तो हांव आतां कंटिन्यू करता एक्चुली दनपारच्या नंतर मागीर न्ही कांय शूट केलेंच ना मागीर न्ही बायेक म्हळ्यार बायेक न्हिदयलें मागीर ते उठले फीड घातली हें केलें मागीर तेच्या फाटल्यानूच उरलें हो नाशिल्लो मागीर सो आमची न्ही फाल्यां जात्रा फाल्यां 2 एप्रील हनुमान जयंती जात्रा म्हटल्यार न्ही वेंकटरमणाचें जें आमचें देवूळ आसा पळय फाल्यां थंय तेर रथ बी सगळें आसा सो ताका लागून हांव फाल्यां थंय वचपाक जाय अशें बी म्हणून मातसो भायर सरलेलो मागीर बाय म्हाज्या फुडें उरले आनी बाय आसली की ना शूट करपाकच मेळना तें मदीं मदीं न्ही की करीत रावता आनी मागीर हें जाता सगळें डिस्टर्ब जाता हांवूय बी मागीर विसरता कितें उलयता तशें म्हणून मागीर तसोच उरलो आनी मागीर एकदां उरलो तो उरलोच न्ही एक्चुली कितें जाणा म्हाका डॉक्टरान कितें सांगलें म्हटल्यार हांव तुमचे कडेन सजेशन मागतालें न्ही सो म्हाकाय बी डॉक्टरान कितें सांगलां हांव कित्याचें सद्या स्टिकॉन आसा तें तुमकांय बी कळपाक जाय न्ही तुमी सजेशन दितली जाल्यार अशें म्हणून तुमच्या वांगडा हो इन्फॉर्मेशन जो आसा पळय तो हांव शेअर करता म्हळ्यार डॉक्टर कितें म्हणटा बायेक न्ही आजून 6 मंथ जे आसा पळय ते कंप्लीट जालें ना 5 मंथ्स कंप्लीट जावन जेन्ना पळय ताका हांव डॉक्टरा कडेन घेवन गेलें पळय म्हळ्यार पिडियट्रिशना कडेन तेन्ना तेणें म्हाका सांगलें की तूं आतां ताका 6 मंथ्स स्टार्ट जालें न्ही सॉलिड्स म्हळ्यार जे आमी फूड तांकां घालता पळय आफ्टर 6 मंथ तें तूं ताका ह्या म्हयन्यासून स्टार्ट कर अशें म्हणून हांवें तिचे कडेन 2दा क्रॉस चॅक केलें म्हळ्यार विचारलें तिका की 6 मंथ कंप्लीट जावचे पयलीं घातल्यार जाता काय म्हणून तेणें म्हाका हय म्हणून सांगलें आनी अशें कांय हें बी ना की रिस्ट्रिक्शन्स ना की हें घालूं जायना तें घालूं जायना हें नाका तें नाका तेणें म्हाका तशें कांय सांगूं ना मीठ साकर आनी स्पायसी फूड जें आसा पळय न्हू मिरची घालून तें मसालो घालून तें सगळें कांयच ना जें कितें आमी आफ्टर 6 मंथ स्टार्ट करता पळय भुरग्याक तें तूं आफ्टर 5 मंथ बायेक चालू कर अशें म्हणून म्हाका तिणें सांगलें सो आनी तिका हांवें विचारलें की हें फ्रुट्स बी जे आसा पळय ते बॉयल करपाक जाय बॉयल करून दिवं काय म्हणून ती म्हाका म्हणपाक लागली नाका तशें कांय ना सगळे फ्रुट्स जे आसा पळय ते तूं ताका फक्त मॅश कर आनीक तेजी कन्सिस्टन्सी जी आसा पळय ती मातशी रनी अशी दर सामकें थीक अशें दाट हें करून घालनाका एक तर तितून तूं ब्रेस्ट मिल्क फॉर्मुला मिल्क किंवा गरम उदक जें आसा पळय तें सुद्दां घालून तुवें दिल्यार जाता म्हणपाक लागली ती म्हाका मागीर तेजे नंतर दाळ शिजोवन मॅश करून जावं तितून दाळ आनी शीत खिचडी टायप अशें करून मातशें हळडीचो पिठो घालून तें मॅश करून
किंवा मिक्सराक लावन अशें करून तूं ताका मातशें पातळ अशें करून दी. स्टार्टिंगच तेणें म्हाका सांगलें की मातशें अशें पातळ अशी दवर कन्सिस्टन्सी, कित्याक की तांकां आतां फक्त दुदाची संवय आहा न्ही, लिक्वीड फॉर्मच घेवपाची. तर डायरेक्टली आतां जर आमी सॉलिडाचेर हें जाली की ती मागीर घेवपाक किरकीर करतली अशें म्हणून. आतां म्हाका डावट असो येता की म्हळ्यार तें आतां ल्हान आसा न्ही, आतां तेणें फक्त फ्रुट्स घेतल्या, स्टील तेजें मातशें डायजेशन आनी हेकांनी मातसो इश्यू जावपाक लागलो. आतां कळटा न्ही तें पॉटी करप तेजी, मागीर अशें करून आमी ताका पोटाक घातले फ्रुट्स म्हणटकीर नॅक्स्ट जो फीड आसता ती घेवपाक, तें मातशें वयर सकयल करता आनी ताका न्ही सुस्ती येता काय कितें म्हण खबर ना, न्हिदता, भरपूर न्हिदता. तेजी न्हीद अशी की मातशें आमी रुमांतले हळू दार काडून गेली सुद्दां ते पांयाच्या आवाजान सुद्दां उठटालें, इतलें हें. बट तें आतां न्ही दार घडक केल्यार सुद्दां तें उठना, इतली सुस्त न्हिदता तें. आतां म्हाका असो डावट येता की तेजें आतां म्हळ्यार जें कितें तें खाता पळय न्हू तें ताका हॅवी जाता म्हणून ताका न्हीद येता. आतां तुमी म्हाका प्लीज सजेस्ट करून सांगा की हांव आतां न्ही बायक कितें दिवपाक शकता स्टार्टींग. मागीर म्हणटा तूं कितेंय ताका आमी दिवं शकता न्ही, स्टार्टींग आतां हांव कितें दिवं शकता. पयर म्हाका एक पयर न्ही काल जो व्हिडियो हांवें तुमच्या वांगडा शेअर केलो पळय लास्ट, तेन्ना म्हाका एकान कमेंट केल्लो की तूं ताका गाजराची प्युरी बीन दी म्हणून. सो प्लीज तुमी न्ही म्हाका सजेस्ट करा, सांगात की हांव न्ही कितें बायक जें आसा पळय तें दिवपाक शकता आतां, जें ताका मातशें इजी वतलें. आतां गरमी बीन आसा न्ही, सो मातशें डायजेशन बी पयलींच मातशें हॅवी वता जावपाक, आनी गरमेन तांकां खावपाक बी तेंची किरकीर आसता आतां, ताका लागून प्लीज तुमी म्हाका सांगात की कितें हांव दिवपाक शकता आनी कितें अशें म्हळ्यार तें इजिली एक्सेप्ट करपाक शकता आनी तांकां इजी वता डायजेशन. तुमी कितें तुमच्या भुरग्यांक दिल्लें म्हाका प्लीज सजेस्ट करून सांगा. म्हाका तुमची म्हळ्यार म्हाका तुमच्या सजेशनाची जी आसा पळय ती खूब गरज आसा. कांयच समजना कितें दिवपाचें आनी कितें नाका म्हणून. नीता प्लीज तूं सांग, तूं एडवायस एकदम बेस्ट दिता म्हाका तुजें जें कितें सजेशन आसता पळय तें खूब आवडटा. सो म्हाका खबर आसा तूं हो व्हिडियो पळोवन कमेंट करतलें किंवा इन्स्टाचेर तरी म्हाका मेसेज करून सांगतलेंच म्हणून. हांव तुज्या रिप्लायक वेट करता, मागीर तुजें जें सजेशन आसा पळय ताका वेट करता. प्लीज तूं सांग, कित्याक एवरी टायम जेन्ना हांव खंय कितें कन्फ्यूज जाता पळय तेन्ना तूं म्हाका बरें रायट अशें सोल्युशन दिता न्ही, ताका लागून. आनी बाकीची तुमी बी प्लीज म्हाका सगळीं जाणां कमेंट करून सांगा की हांव कितें करपाक शकता तें. ओके, सो भायर रडपाक लागला, भितर किरी करता, हांव भायर आयलां न्ही ताका लागून. सो चलात तर आयचो व्हिडिओ हांगासर एंड करता आनी मेळटा तुमकां सगळ्यांक अशेंच नवे व्हिडिओ घेवन फाल्यां. तो मेरेन म्हाजे व्हिडिओ अशेंच पळयत रावात. व्हिडिओ आवडले जाल्यार लायक शेअर कमेंट करपाक विसरनाका. नवे आसा चॅनल बी सबस्क्रायब करा. चलात मेळया तुमी. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय. हांवें न्ही ऑयलिंग केलं, सकाळीं न्हाल्लें अशें बट स्टील ऑयल घातला, तकली जड जाली अशें म्हणून. ओके चलो बाय.